देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां सगल्यांक मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आनी मातेवाचें शुभ वर्तमानान. सगल्यांक ताणें बोरीं केली. मातेवाचें शुभ वर्तमान 15 30 वळीन. आयच्या शुभ वर्तमानान 2 भाग आसात. एक जेजू सबाल लोकांक बरो कोत्ता आनी जेजू 4000 लोकांक जेवण दिता. पयल्या भागांत आमी आयकता की लोकांच्यो उरपोजी जेजू सोरशीं आयल्यो आनी जेजून तांकां सगल्यांक बरीं केली. आनी त्यो उरपोजी अजाप जाल्यो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकोडूंक लागल्यो. सुटकेच्या पुस्तकांत 15व्या वेस्वरान 26 वळींत देवान आमकां आपली ओळख दिल्या. देव म्हणटा, तुमकां बोरीं कोत्ता तो सर्वेस्पोर हांवूच. दुसऱ्या भागांत जेजू 4000 लोकांक जेवण दिता. देवाच्या उंतराचेर नियाळ कोत्तल्या बाबा भयणीनो, जेजू जल्मलो तेन्ना ताका तांणी खावणेन दवरलो. कारण जेजू जावन आसा स्वर्गांतान देंवलेलो जिवो उंडो, सासणीक जिविताचो उंडो. आमचे कुडी आत्म्याच्या भलायके खातीर देव मनीस जालो. जेजू खुर्सार मरून आपली कूड आनी रगत आमकां ओत्मीक खाण आनी पिवण जाला. मिसाच्या बलिदानांत कोमयाव दिवचे आदीं एक यादनीक गुप्ती अशें मागणें कोत्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवंक. उपरांत यादनीक पवित्र संस्कार जिविताचो उंडो उबारून म्हणटा, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. आनी लोकां बरोबर म्हणटा, सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उंतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्टियनाच्या काळांत आमी एक मनान दवरुया की जेजू जावन आसा आमच्या कुडी आत्म्याची भलायकी खातीर जिविताचो उंडो. आनी उंडो जो कोण खाता ताणीन ताचे लागीं कितें आसा तें वांटून खावंक एकदम गरजेचें. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उंतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी गोठाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, कुशाल राव.